नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या आयिल्ले आसा मळकर्णे ह्या गांवांत. एके वटेन आयचे दिसा लोक रंगाची होळी खेळटा जाल्यार मळकर्णेचो हो पुराय गांव वेगळे तरेची होळी खेळटा आनी ती म्हणजे उज्याची होळी. हांगाचो जो शेणी उजो आसा आनी हांगचो जो उत्सव आसा तो भरपूर फामाद. पयलीं ह्या वाठारांतलेच लोक येताले, पूण हालीं जशे जशे हाजे व्हिडियोज भायर वचपाक लागले, तशे तशे सोशल मिडियाचो अवेरनेस जावपाक लागलो, तसो गोंयभरचे लोक हो उत्सव पळोवपाक येता. आमी आयिल्ले आसा मळकर्ण्या आनी पळयतले शेणी उत्सव, उज्यान खेळिल्ली होळी. आमगेले हेर आमी नमन बिमन आमी घेतले. आयज आमगेले पुने दिसा आमी पुनव बिनव सगळी केली. मांडार आमी मेळ भायर वचून येयले म्हणटकीर आयज आमगे होळयेचो आमगे दीस, म्हणजे होळी आज आमगे मारपाची. आमी पयलीं सुवातेर आमी पयलीं आमगेली इतू भोवरी म्हूण आसता आमगे तरंगां, ती आमी सगळे मांडार जमता, सगळे आमी ते फुलयता, म्हणजे रंग काडटा आनी ती आमी आमगे भार बीर आसा म्हणजे अवशेर येता, देवाचें आमगेलें हें येता आनी ते आमी सगळे कार्य करून आतां आमी होळी मारपाक गेले. आतां आमगे होळी मारता आमी आनी आमगे होळयेचो उद्देश मेन म्हणल्यार गुलाल, म्हणजे रंग तरेतरे गुलाल लावन हांगा होळी मनयता आमी. आतां ती होळी आमी आमगे गांवांत ती पद्दत ना. आमगे गांवांत फक्त उज्याचो, म्हणजे आतां उजो घेवपाचो हो आमगे रंग. म्हाजें वय आतां 40 वर्सां जालीं. तेजे पयलीं पुर्वज आमगे कितलीं वर्सां ती तशी हें ना, खूब वर्सां पयलीं तें. आतां म्हाका जवळ जवळ म्हाका 56 वर्सां जाल्या. म्हणजे हांव कमीक म्हणजे म्हाका जेन्ना बुद्ध आसा तो पर्यंत आमी हें करता. म्हणजे एक 10-15 वर्सांचे आसतना आमी ही आमकां कळटा आमगे जाणटे कितें करी ते. आनी शेणयो थापता कोण ह्यो आनी खंयच्यान हाडटा? हे आमी ते गोरू आसता न्ही, थापून दवरतात आनी पुना नाडटा. आमी मळार जेन्ना गोरू चरपाक वयता त्या गोरवांचे आमकां मेन आमकां गोरू म्हणटा जायीच. जी शेणी आसा ती शेणी आमी हें करून दवरप आनी ती शेणी पेटोवप, पयलीं देवाचेर उजो घालप सगळ्याक. मागीर आमी मांड धरता. 2 मांड आसा पळय आमी जे कोण आसा ते आमी पयलीं 2 मांड घालता. एक वयर जाता आमगेलो, एक हांगा सकयल जाता हेजे मुखार. आनी मागीर जो पळय लोकांक उज्या बिजल्या वचपाक लागून आमी मागीर ग्रावंडार थंय एक मांड धरता. मतलब खूब वयता वर्सान वर्स. हे सगळे हे आतां आमगे इतले गांव आसा उजो घेवपाक लागून येतात. सायडीचे जे गांव आसा ते वर्सान वर्स उजो घेवपाक आमगे येता. कोणाकूच इजा म्हणसर ना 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 तशें कोणाक सामके इंगळे आंगार घालून इंगळे तरी पूण कोणाक काय
जशा तशीच आसा, मात सुद्दां उमेद कमी जावना. आनी आमी पळयल्या तांची जी माडयो हाडप थंयच्यान घेवन वचप सारकी जी प्रथा आसा ते फक्त जाणटेले न्ही जाल्यार भुरग्यांनी कायम दवरलेली आसा. तर तुमच्या मुखार घेवन आयल्या आमी शेणी उजो मळकर्णे हांगासर गोवा न्यूज हब हांची प्रस्तुती. प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goaviolent.com and RDX इज अवर चॅनल पार्टनर्स. पळयत रावा.